सध्या तुमची कॅम्पेनिंग चालू आहा आता तुम्ही माशेलान वाठारान आहा कसो रिस्पॉन्स आहा लोकांचो? देखीक आतां रिस्पॉन्स कसो आसा हें तुवें आत्तांच पळयलेलें आसात. आज आमी लोकां खातीर भारतीय जनता पक्ष म्हणून जे सरकार आसा आमी साधन सुविधा दिवपाचो आमचो फूल स्विंग प्रयत्न आमी केल्लो आसा. आनी युजली म्हगेले ह्या बेतकी खंडोळाचे मतदार जे आसात ते पळयत आयिल्ले आसात. श्रमेशबा भोसले फाटले 5 वर्सां जालीं आज लोकांची सेवा करीत आसतात आणि प्रसिद्धी न करता आसतना सेवा करप हें खूब म्हत्वाचें आसा. पण आज काही जाण आयिल्ले आसात लोकांची लिवरां फोडपा खातीर आनी तांचें कांय काम ना, तांचे गद्दारी शिवाय काम ना. इतलेंच हांव म्हणटलो. हे बुकले जाल्ले आहा. बुकले म्हणल्यार कितें की ते चोरून बिरून बीन खाता पळय न्ही अशेच तरेचे तांगेले लायफस्टायल जाल्ली आहा. तांगे वेवसाय कितें आहा तो मागीर पळया कितें आसता. फक्त इतलेंच म्हणटलो हांव आमच्या सगळ्या बेतकी खांडोळाच्या मतदारसंघात भारतीय जनता पक्षाच्या चिन्हाक अर्थात कमळाक मतदान करून मोठ्या मतदिक्यान श्रमेशबाब भोसलेक निवडून दिवपा खातीर हांव सगळ्या म्हज्या बेतकी खंडोळाच्या स्वाभिमानी अभिमानी प्रामाणीक सुशिक्षीत आणि बरे विचारवंत मतदारांक सगळ्यांक हांव आव्हान करतां. सो जेन्ना तुमी हाऊस टू हाऊस कॅम्पेनिंग करता थोडे लोक तुमच्या मुखार विशय मांडटा आसतात कितें विशय जावन आहा? एक गोष्ट आसतली म्हणजे इमिडिएटली आमी हे रिजॉल्व करतात. लोकांचे विशयच हांवें दवरूना. काही प्रमाणान आपले नोकरी चाकरीचे काही गोष्टी आसात पण हांव एक गोष्ट हे सगळ्यांक सांगपाक सोदता. हांवें कोणाक बेकार दवरलें ना. जितले म्हजे कडेन रिसोर्सीस आसात मागीर ते प्रायवेट आसतले मागीर वेगळे वेगळे क्षेत्रां आसा पळय न्ही आपल्या शिक्षण आणि आपल्या कुविते प्रमाणे तांकां खंय तरी आमच्या कंपनीक इंडस्ट्रियल फॅक्टरी कडेन तोंड फापडून आमी बरेचशा लोकांची पोटाची वेवस्था बेकारी जी आसा ती कमी करपाचो आमचो शेगीत प्रयत्न आमी केल्लो आसा आनी मुखार प्रयत्न करता. शर्मेश सर हांगा तुमी तुमकां कितें सांगचें दिसता आयचें कॅम्पेनिंग तुमचें चालू आहा? आज आमी माशेलच्या चिमलवाडा ह्या भागान आसा आनी सकाळी आमी स्टार्ट केला तशें आतां जे लोक हांगा आमकां मेळ्ळ्यात ते सगळे बरे शिक्षीत लोक आसात. कित्याक तुमी पळयता आसतले सायडीन बिल्डिंगी आसा आनी तांकां विचार आसा आनी समाजान कितें करपा जाय आनी कोण कितें करता हेचो सगळ्यांक पयलींच हें आसा आयडिया आसा. सो त्या दरम्यान आमकां वयता थंयसर आमकां बरो प्रतिसाद मेळटा. अशें न्ही की बाबा आमी तुका वळखना अशें कांय ना. सगळे तोंडावयलेच लोक आसा कित्याक आमी प्रत्येक कारणां निमित्त तेंच्या वाठारांत पावल्ले आसा. सो सद्या बरो प्रतिसाद आसा आनी ह्यान फुडें आमकां आतां जसो जसो वयता फुडें तशें आमकां लोक मेळत रावतले आनी ज्यो कितें अडचणी आसा ज्यो तेंचे आनी कितें उरलां आसतलें तें आमी फुडल्या येणाऱ्या काळांत कंप्लीट करतले अशें आमी तांकां आश्वासनां दिल्यात. थँक्यू. सो सध्या कॅम्पेनिंग चालू आहा माशेल वाठारान आनी तुमी हांगासर आहा तुमकां कितें सांगचें दिसता? काय ना आमी पळय कशें आहा न्ही आमी पंच म्हणून सरपंच म्हणून हांगासर फाटलीं 5 वर्सां एज अ जेडपी श्री रमेश भोसले जो आतां परत एकदां बेतकी खंडाचो जेडपी मेंबर रावल्लो आसा तेणें 5 वर्सां बरे तरेन डेव्हलपमेंट केल्लो आसा. आमचे पंच आसूं किंवा आमी सरपंच आमच्या आमदारा थ्रू आमचे जे आदले मिनिस्टर ह्या बेतकी वाठारांत जो 5 पंचायती येता जिल्हा पंचायती तितून बरे तरेचो विकास आमी केल्लो आसा. रस्ते म्हण लायट म्हण उदक म्हण लोकांक आमी टायम टू टायम दिल्ले आसा. तशेंच बाकीचे बारीक ज्यो गजाली आसा त्यो आमी झेडपी फंडांसून आमच्या आमदार फंडांसून जावं गव्हर्मेंटाच्या थ्रू आमी लोकांक पावयत आसा आनी आमी लोकांक बऱ्या वायटाक पावल्ले आसा. आयज बारीक सुद्दां कोणाचो इन्सिडंट जालो कितें जालें न्ही जाल्यार आमी रोखडेच थंय पुलिसांक कळोवन किंवा आमी एम्बुलन्स 108 हें तें करून आमी आयज हॉस्पिटलिटी सुद्दां लोकांक बरे तरेन दिल्ली आसा. सो हो जो वाठार जो आहा न्ही तो आयज बरो थंड सारको प्रोग्रेसीव वाठार चल्लेलो आसा. तेतून आमी डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करता आसतना लोकांचो बरो रिस्पॉन्स येता. आमी सोशल मिडियाचेर लोकांचे फिडबॅकूय आमकां बरे तरेन येता. सो हे केन्ना जाता जेन्ना आमी सगळे एकी कडेन जे आमचे एक टीम आसता टीम वर्क जेन्ना करता आमदार झेडपी पंच आनी कार्यकर्ते जेन्ना मेळोन सगळे लोक एकामेकाच्या कॉन्टेक्टार आनी आमी सदांच एवेलेबल आसता लोकांक. सो आमकां व्हडलो असो इशू येना आनी येता ते 22 तारखेक आमचो जो हें आसा तो जे निश्चित आसा. थँक्यू सर.